सी आम्ही पयलीं सांगिल्लें दॅट पीपल ऑफ गोवा वॉन्टेड दॅट सकयल्यांनी एकठांय येवचें. सो आफ्टर दॅट आमचे टॉक्स चालू जाल्ले आनी सर्टन प्लेसीस ज्या जाग्याचेर देर इज नो डिस्प्यूट, ज्या जाग्याचेर देर इज नो क्लॅश, सो दॅट वी हॅव डिसायडेड दॅट मंडे थ्रू PEC वील क्लियर अँड डिक्लेअर दोज सीट्स. नाव ज्या सिटाचेर अलायन्स लायक मायंडेड पीपल जे डिस्प्यूट आसा पळय, सो तांची मिटींग विथ दोज प्रेसिडेंट्स, रिस्पेक्टीव प्रेसिडेंट्स ऑफ द पार्टीज एंड मीट देम पर्सनली आणि वन फायनल कॉल वी वील टेक ऑन दॅट. सो अशें आज आमच्या त्या जी कमिटी, हाय पावर्ड कमिटी आमच्या इंचार्जान केल्ली तातूंत जाला. एंड देन विथ द रायट प्रोसेस वी वील डू वॉट एवर इज नीड. केन्ना पर्यंत जातले अंदाज कितले दीस लागतले? न्ही, सो आज आमी बसून प्रायमा फेसी वी हॅव डिस्कस्ड अबाउट सर्टन इश्यूज विच आर देर, आणि मे बी टुडे ऑर टुमॉरो वील मीट, आय मीट बोथ द प्रेसिडेंट्स ऑफ द मनोज आणि विजय सरदेसाय, आणि वी वील टेक द एप्रोप्रिएट कॉल. आणि तुमचं सांगताले की डिफेक्टर, सो आता कालूय आर्जन PCतल्यान सांगला की कोण आमचे अलायन्स पार्टनर आहा तेंच्यांनी मातशें क्लियर करचें की तेंचे डिफेक्टर बाबतींत अजूनय सेम मत आसा काय कशें कितें काय म्हणून. सो काँग्रेसीचें कितें आसत तें? सी, काँग्रेस पार्टी नॉट ओन्ली नाव बट 2022च्या इलेक्शनांतल्यान आवर स्टँड इज क्लियर दॅट जे कोण डिफेक्टर आसा, ज्या लोकांनी पार्टी कडेन विश्वासघात केलो, असल्या लोकांक काँग्रेस पार्टी तिकीट दिवची ना आणि थंय तांकां फ्युचरय ना. दीस स्टँड हॅज बीन क्लियर्ड बाय आवर लीडर राहुल गांधी ऑल्सो. सो आय थिंक दॅट क्वेश्चन डजंट अरायज.